गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रान येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. मल्टी लेव्हल आनी कार पार्किंगेची प्रक्रिया चालू आसा. वरिश्ठ पातळीचेर हो विशय सद्याक हाताळटात. विमानतळ प्राधिकरण आनी BES हाचेर मेळोन काम करतात. देखून जाता तितल्या बेगीन मल्टी लेव्हल कार पार्किंगेचो प्रश्न सुटाव जातलो. दाबोळी विमानतळाचो संचालक गगन मलिकान सांगलें. स्टँडिंग कमिटीची स्थापणूक केल्या. नागरी विमान वाहतूक सुरक्षा ब्युरोचो संयुक्त महासंचालक आनी कांय वरिश्ठ अधिकारी फाटल्या म्हयन्यांत गोंयांत आयिल्ले. ह्या वेळार ताणें दाबोळी विमानतळावयले सुविधांची पळोवणी केली. मल्टी लेव्हल कार पार्किंगे भितर बॅरियर्स, स्कॅनर आनी हेर सुविधा आसतल्यो अशेंय ताणें सांगलें. Last month, a very senior official from Bureau of Civil Aviation Security, Joint Director General, he had come with his team. He has seen the jobs which were required to be done. So he has seen that, and after that there is a process of making a standing committee. So that standing committee has also vetted the MLCP. Yes, MLCP is all set to be started. So now ultimately this is a process where it has to go to the highest authority in BCS. That process is going on. So Airport Authority and BCS are working jointly on this matter to see to make this MLCP operationalized at the earliest possible. So we have added lot many things in this MLCP also. Now we are going to have under vehicle scanner there. We are going to have barriers. We are going to have bollards. We all have installed that, and then we have put some additional CCTV cameras and all security mitigation measures, bomb threats, all these things have been done. They have been inspected. Now the thing is that the provision of parking outside the airport, we already have a paid parking here. Now what we have done, we had a chunk of 5,900 square meters available. It was given quite some time back, but it was somehow not got demarcated. With the help of Government of Goa and Collector South, we had got that area demarcated, and we are right now developing that parking. So that parking will be primarily used for buses and some number of four-wheelers as well as two-wheelers. So that will be an additional area which will be coming up in addition to MLCP. As regard, we are growing, we will keep on growing. We are in direct persuasion with the constant persuasion with State Government of Goa to provide us land on the other side of the railway track. So where we can develop our aviation related infrastructure including parking. We want to make a new cargo complex there. We want some parking area to be developed there and other airport related infrastructure. So that thing is also going on. Today we had a meeting under the chairmanship of Honorable Chief Secretary. He has been very positive and action has been going on. There were some issues earlier. They have all been sorted out by the Government of Goa, I must admit that, and then we are moving ahead. So that thing is also I'm hopeful will be provided to us at the earliest possible. Now if we have got two aspects here, one is domestic sector and one is international sector. Your point is related to international sector, but before coming to that I'll take the domestic factor first. दाबोळी विमानतळाचेर चार्टर विमानाच्या स्लॉटांचे बुकींग सुरवात जाल्या. हाचे पयलीं 2 ऑपरेटरांनी स्लॉटांचे बुकींग केलां. चार्टर विमान ऑपरेटरांचो प्रतिसाद पळयलो जाल्यार ह्या वर्सा पर्यटन मोसम शेळालोसो दिसता. So far no other airlines has asked slots from us. Navy is our partner and Navy has been always supportive to us, and I don't remember any case where anything has been any request of ours has been refused by Navy. Rather they always welcome. We all sit together, we are stakeholders, we discuss things, we find out solutions to the issues. PTT we have done, we have spent around 180 crore rupees. So that PTT has reduced runway occupation time considerably, 3 minutes for an aircraft. As a gesture from Airport Authority of India side, we have installed the ILS there. New ILS has been installed because previous ILS was 20 years old, and in the same lines we have installed the new DVOR. So that pre-commissioning process is going on. So once that new high-tech DVOR is in place, so air operations will be further safe. In addition to that, there has been discussion going on with the Navy and Navy headquarters to provide us some slots within the military flying hours.
So we are working together on that, how best we can utilize the airspace jointly for the benefit of Goa and for the tourists who are coming to Goa. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. फोंडे पालिकेत फकत संगीत खुर्चेचो खेळ चालू आसा. खुर्चेच्या खेळा भायर आनी थंय उदरगतीची कसलीच कामां जायनात. आम आदमी पार्टीन आरोप केला. पालिका क्षेत्रात पार्किंग आनी सिवरेजीचो प्रश्न आसा, पूण ह्या प्रश्नाकडे कोणूच लक्ष दिना अशें आपाचें म्हणणें. फोंड्या उदरगतीची कामां आडोन उरल्यात. कितलेशेच प्रस्न फोंडेकारांक सतायतात. ह्या प्रस्नांकडेन लक्ष दिवचे बदला कांय जाण फकत खुर्चेकूच प्राधान्य दितात. आपाचो फुडारी सुरेल तिळवेन आरोप केला. पळयात ताचें म्हणणें. आयच्या ह्या फोंड्या जावपी पत्रकार परिशदेक तुमकां सगळ्यांक येवकार. म्हाजें नांव ॲडव्होकेट सुरेश तिळवे. हांव आम आदमी पक्षाचो उपाध्यक्ष वायस प्रेसिडेंट. म्हाज्या उजवे सायडीन आसा सेबेस्टियन, ह्या सायडीन आसा भानुदास नायक आनी सुकेंदू रेड्डी. हे आमगेले फोंडेचे आपवपी. आज पत्रकार परिशद घेवपा फाटलें कारण म्हटल्यार फोंड्यान खुबशे मुद्दे आसा. फोंड्यान उदरगतीची कामां खुबशीं आडोन उरल्या आनी हांकां वाचा फोडपाक हांगा आमकां दिसता की कोणूच ना. कितलेशेच प्रश्न आसा जे फोंडेकारांक सतायतात आनी असल्या वेळार ज्यो आमच्यो ऑटोनॉमस बॉडी आसा, म्हणजे पंचायत जावं म्युनिसिपालिटी जावं, हांचें काम जाता आनी तातूंत आशिल्ले पंच, सरपंच, कावन्सिलर, चेअरपर्सन, नगराध्यक्ष यांचें काम जाता की तांच्यांनी लोकांचे प्रश्न घेवचे आनी उदरगतीची कामां करची. फाटले न्यूज आर्टिकल्स काडून पळयले फोंड्या म्युनिसिपालिटीचे संबंधान, जाल्यार उदरगतीचे आमकां कांयच थंय मेळना. आमकां मेळटा ते फक्त अविश्वास ठराव, हाका हाडप, ताका उडोवप, हाका ह्या खुर्चेर बसप, ताका त्या खुर्चे वयल्यान काडप आनी ही म्युजिकल चेअर संगीत खुर्ची फोंड्या म्युनिसिपालिटीन चालूच आसा. आनी ह्याच खातीर हे जे नगराध्यक्ष आसा ते फक्त हे पॉलिटिक्स करपाच्याच भानगडीन उरल्या आनी फोंडेचे उदरगतीच्या बाबतींत, डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत तांच्या हातींतल्यान कांयच एक काम जायना. ह्या नगराध्यक्षांक सांगपाक सोदता की तुमचें काम ही संगीत खुर्ची खेळपाची न्ही. कारण जेन्ना जेन्ना एकटो कोण तरी खुर्चेर बसता तेन्ना कोण तरी आउट जाता आनी हो आउट जाता तो फोंडेचो नागरीक. कारण ताका खंय तरी त्रास जाता. पार्किंगाचो मुद्दो आमकां प्रामुख्यान सतायता. फोंड्यान कचऱ्याचो मुद्दो आमकां सगळ्या कडेन दिसता. रस्त्याची जी दुर्दशा जाल्या ती हांवें कोणाक सांगपाची गरज ना. सिवरेजाच्या कामान तर इतलो त्रास लोकांक करून उडयला. अश्यो कितल्योश्योच येवजण्यो आसा, अशी कितलीशीच उदरगतीची कामां आसा जाच्या बाबतींत म्युनिसिपालिटी मात्तूय लक्ष दिना. आनी हें जावचें म्हणून आम आदमी पक्ष ह्या सगळ्या नगरसेवकांक आनी तांच्या फाटल्यान आशिल्ल्या पॉलिटिकल पार्टींक सांगपाक सोदता की हें राजकारण तुमी थांबयात. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत 32 नव्या कोरोना केशींची नोंद जाली. जाल्यार कोरोनाक लागून कोणाकूच मरण येयल्ल्याची बातमी ना. 19 जाण बरे जावन घरा गेले. मरप्यांचो एकूण आंकडो 3,378 चेर पावलो. फाटल्या 24 वरांत 2,541 जाणांचो कोरोना अहवाल तपाशिल्ले. 5 दुयेंतींक हॉस्पिटलांत भरती केल्या. एक्टिव्ह केशींचो आंकडो 244 चेर पावलो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. मडगांवांतल्या बेकायदेशीर गाडयेवाल्यांचेर कारवाय करात अशी मागणी
करीत आदलो नगरसेवक राजन आजगावकारान नगराध्यक्ष लिंडन परेराक घेराव घातलो. 15 दिसां भितर कारवाय करिना जाल्यार पालिकेचेर मोर्चा हाडटले. आजगावकारान शिटकावणी दिल्या. कोरोनाच्या वेळार समजू येताले, पूण आता परिस्थिती जाग्यार पडल्या. तेन्ना आख्ख्या मडगांवभर भोंवून फळां, कपडे आनी हेर सामान विकप्यांचेर कारवाय करात अशी मागणी आजगावकारान केल्या. गेले 2 महिने आम्ही सेवक आणि चेअरपर्सना सांगून थकले. अशा आज आम्ही मेमोरेंडम दिला ताका की 15 दिसां भितर तूं क्लीन करना जाल्यार आमी तुजेर भोवरो मोर्चा हाडटलो. कितें तें आता कोविडा टायमार सगळीकडे मार्केट सुरू असलेले सगळीकडे लोक बसताले. आम्ही काय आवाज काय करू नये. आता सगळे हे जाल्ले आहा, बरें जाल्ले आहा, स्थिती बरी जाल्लेली आहा. आनी आतां वेंडर्स म्हणटा सगळे मार्केटान अख्खे मडगांव एरिया भितर खंय मेळटा थंय बसतात आनी बिझनस करतात. सो मार्केटान आतां कोण लोक येना, आमकां मार्केटान बिझनस ना. सो आमी ताका सांगपा येयला आमी चेअरपर्सनाक आनी सेवक की हे मार्केटान इलिगल बसतात तांकां तुमी काडपाचे आनी लोक मार्केटान भाजी घेवपाची. हे सकाळचे लोक किना वचून शेतान वचून भाजी काडून हाडटात. तांकां गिरायक काय जायना, भाजी पिड्ड्यार जाता. आनी दुसरें म्हणटा तें कितें पयर एक गाडो काडलेलो आहा इलिगल म्हणून. आमी हेच्या कडेन मागलेला चेअरपर्सना कडेन आनी सीओ कडेन की तुमी सर्वे करा मडगांव कितले इलिगल गाडी आहा आनी कितले लिगल गाडी आहा. इलिगल गाडी आहा ते सगळे काडपाचेच म्हणून, इलिगल आहा तांकां दवरपाचे. आता सर्वे करात आणि त्यांनी आता आमकां सांगला 15 दिसांचो टायम मागला. 15 दिसां भितर आमकां ते सर्वे करून घेतले आनी ते जातकीर आमी समज दिले जाल्यार बरें, ना जाल्यार आमचो मोर्चा आसतलो. जी पळय लोकल आमची गोंयची भाजी जी आसा, जे पळय बसताले तांकां म्युनिसिपाल्टीन गांधी मार्केटान शेड घालून दिल्ली तांकां थंय बसोवपाक. आतां ते बाबडे आतां धंदो करताले इतले वर्स. आतां पळयतकीर सगळे कडेन भाजी विकता. मागीर ते कितें करपाचें? तुपास भरपा पडना. पूण आमी म्युनिसिपाल्टीक डिमांड केल्या बाबा ते सगळे पळय भायर बसता तांकां काडून उडोवपा जाय म्हणून. ना जाल्यार तांकां आनी खंय तरी तुमी शेड घाला आनी मार्केट करा आनी बसया. आमचें काय ऑब्जेक्शन ना. आमचें ऑब्जेक्शन ना, कळ्ळें तुका. आनी जे पळय हायकोर्टान आमी एफिडेवीट दिल्ली आहा की इलिगल गाड्यो ना म्हणून. मदीं तुमी एक सर्वे केली, एक गाडो मेळ्ळो तांकां, गाडो ते काडलो, बरें आहा. आमचे फूल सपोर्ट. जे पळय मडगांव इलिगल आसा ते सगळे काडपाचेच म्हणून. आता आम्ही त्यांना सांगितले बाबा तुम्ही सर्वे करा, कितलेशे गाड्या आसा इलिगल आता जाल्ले आसात, पण हेंचेर एक्शन जायना. 2 महिने जाले आम्ही सर्वे कर म्हणून तरी आसतना कांयच तांगे एक्शन ना. आता आम्ही सांगल्या की बाबा 15 दिसां भितर तुम्ही सर्वे करून हे हाडपाचे, नोटीस दिवपाचे आनी त्या गाड्याक जे इलिगल आहा ते वचपा जाय म्हणून. ना जाल्यार आमी ओगी रावपाना. पयर गाडो काडलो खंय आशिल्लो? केटीसी कडे आशिल्लो, कोणी कंप्लेन दिली, बरें आहा. जे पळय इलिगल आहा आमचो फुल सपोर्ट त्याचो काडपाचोच म्हणून. पण आम्ही नजरेन हाडला की आनी खुबशे गाडी आसात. एकट्याकच कित्याक? पण कोणाचे प्रेशराचे काम करतात की हप्ते घेऊन काम करतात ते आमकां खबर ना. Vegetable Ready-Made Cloth Vendors Association of Gandhi Market is a morsha regarding this, just a reminder. They had given us the application dated 23/9/2021, asking us to clear all the hawkers, illegal traders, vendors sitting on the road doing illegal business. So today they have come as a reminder for us to take action against all these hawkers, vendors who are sitting on the road. So myself, Chief Officer, we have taken a decision that we'll do one drive this week to clear all these people who are selling illegal items on the road. They say that the business, what the actual shopkeepers who has got doesn't get business because of this illegal thing. So we'll take a drive against all illegal activities taking place in Gandhi Market and the New Market. न्यू मार्केटान अशें डिमांड केल्लो, गॅप कितें आसा? No, I have taken a drive, but say every time we take this drive, but people within 1 day or 2 days they repeat this illegal activity. This should be ongoing. Why there should be a drive? No, so we also don't have market inspectors. We have just 2 market inspectors. They also have work in the office. They take care of the income certificate. So we are left of market inspectors. We used to have 4 market inspectors, but we only have 2 now. So both the market inspectors, they issue. But you have workers down there. Yeah, now one supervisor also is retired. So we have only 1 supervisor in the market. So because of this, we don't have much regular staff. So now CEO said we'll give some charges to the
instruct the market inspector to appoint a supervisor and take care of this all the illegal stuff. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. फोंड्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत ब्लड स्टोरेज सुविधा उबारपाचे आसात, पूण आमकां ब्लड स्टोरेज नाका, ब्लड बँक जाय, मोगोवपाचो फुडारी केतन भाटीकारान सांगलें. ब्लड स्टोरेज करून दवरपाक कांय मर्यादा आसात. जीएमसींतल्यान रगत येता म्हणसर कळाव जातलो आनी त्या म्हणसर एकाद्याक जीव वगडचो पडटलो, केतन भाटीकार म्हणटा. भाटीकारान आपल्या वावुरप्या सांगातान फोंडेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलाच्या वैजकी अधिकाऱ्याची भेट घेतली. भाटीकारान 24 वरां चलपी ब्लड बँकेची मागणी केली. ह्यान आदी भाटीकारान ब्लड बँकेची मागणी केल्ली. तशेंच वैजकी अधिकाऱ्याक ते विशीं निवेदनय दिल्लें. ब्लड बँक जायनासतना ब्लड स्टोरेज सुविधा उबारपाची आसा अशी म्हायती भाटीकाराक मेळिल्ली. हे ब्लड स्टोरेज सुविधेचो फोंडेकारांक कसलोच फायदो जावचो ना अशेंय भाटीकार म्हणटा. आमचो दोतोराक रिक्वेस्ट आसा की स्टोरेज जावन फोंडेकारांक फोंड्या, मडकय, प्रियो, शिरोडा ही मोल्या ही जाग्यांक कांयच फायदो जावचो ना. वी नीड अ 24/7 ब्लड बँक. ब्लड बँकाची खूब गरज आसा, कारण फोंड्या आमी जेन्ना ब्लड डोनेशन कॅम्प करता आमी ते प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत ना वता तेन्ना जीएमसी कित्याक वता? सो दॅट गोरगरिबांक हे रक्त मेळचें, ताच्या खातीर त्रास जावचो न्ही. जर हांगा स्टोरेज जाली आनी ब्लड बँक जर जायना जाल्यार ताजो आमकां यूज कांयच ना, कारण परत इमर्जन्सी केसीसान आमकां जीएमसीन वचून ते रक्त घेवन त्या बॉक्सान हांगा आयस बॉक्सान हांगा हाडून लोकांक दिता म्हणसर लोकांक हे लायफ काबार जावपाची गजाल आसा. ते दोतोरांनी एक्सेप्ट केला आनी हांव दोतोरान आज पर्यंत आमकां सदांच मदत केल्या कोवीड टायमार. सो तांच्या खातीरूच आमी ही जाता तितल्या बेगीन ब्लड स्टोरेज नासून ब्लड बँक जावची जी 24 वरां चलची. त्याच प्रमाणे सिटी स्कॅनाचे ऑलमोस्ट जाल्ल्यान जमा आसा अशें आमकां दोतोरा कडल्यान वी ट्रस्ट हिम मोर दॅन द गव्हर्मेंट अँड ही हॅज अश्युअर्ड दॅट द सिटी स्कॅन मशीन इज गोइंग टू कम सून. बट वी डोंट वॉन्ट ओनली द मशीन. We need a radiologist who will work 24/7 or 2 radiologists. We need technician and we need a maintenance department also for the same, so that 4 दिसांनी हे मशीन बंद पडपाक जायना. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी बुधवारा गडगड करीत आनी जोग लायत पावस हजेरी लायतलो. फुडले 4 दीस वातावरण सुकेच आसतलें. हवामानाची विशेष अशी शिटकावणी कांयच ना, हवामान खात्याचो अदमास. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोरोनाचे फाटभुंयेर घेवया जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळुया भलायकी. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.